नमस्कार। हांव कार्बिना बार्बोजा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। खंयची बाटा खंय आसात आनी ताचेर आदारून नगरपालिकेचो रिकॉर्ड अपडेट करूंक मोर्मुगांवचे नगरपालिकेक कायद्याची हावस रिअसेसमेंट ड्रायव्ह चालीक लायल्या। बाट बेसाचें सारकें मोल केलां वो ना हाची खात्री करूंक आनी टॅक्साची बाबतींत सगळे कारबार उक्तीपणी दिवचे हे हेतून मोर्मुगांवचे नगरपालिकेन हें फुडारपण घेतलां। सगळ्या समुदायाच्या बरेपणा खातीर नगरपालिकेचे शिमे भितर रावपी सगळ्या नागरिकांनी ह्या हालचालींनी सुटसुटायेन भाग घेवन नगरपालिकेक घेतलेल्या ह्या फुडारपणाक तेंको दिवचो म्हूण थंयच्या लागू जावपी अधिकाऱ्यांनी विनंती केल्या। फुडें पळयात। पर आमच्या हितून सिस्टमाचेर जी पोन्नी घरां आसात हे थोड्या लोकांनी आपणाची घरां येवन एक्सेस करूंक ना म्हूण त्या खातीर आमी हो ड्रायव्ह केलो। हो ड्रायव्ह करपाचें कारण कितें आहा, फाल्यां तर गव्हर्मेंटाचें कितें येयलें रेगुलायज बीन करपाचें आसा जाल्यार आमचे कडेन रेकॉर्ड आसपाक जाय म्हणून आमी हें सुरू केलें। तितून थोड्यांनी आपणाचे न्यू घरां बांदल्या तेचे हावस टॅक्स भरल्या सगळें केलेलें आहा, पूण थोडीं भरूंक ना। पूण आमी ओवरऑल सगळ्यांची मेजता आमी आतां येवपाक कारण कितें लोक पॅनीक जावपाक जाय म्हणून आमी येयल्या। आमी लोकांक त्रास दिवपाक जायना, आमी लोकांचे खाली घर मेजता आनी तेचेर आमी टॅक्स भरता ते तांकां इन फ्युचर तांकां बरो म्हणून इतलीच मागणी आहा। सगळ्यांनी आपणाचें घर मेजपाक दिवपाचें। खंय आमी जर चुकले वचपाचें जाल्यार तेंच्यांनी येवन आमचे कळोवपाचें, आमचे चीफ ऑफिसराक कळोवपाचें नाजाल्यार म्हाका कळोवपाचें। आमी तेंचे येवन थंयसर मेजता मागीर। सगळ्यांत पयलीं तुमकां सांगूंक सोदता की लास्ट जे असेसमेंट 1997 आनी आतांची परिस्थिती तुमकां खबर आसतली की खूब चेंज जाल्ली आसा। 97 जी रेट फिक्स जाल्ली चडशे जे आमचे हावजीस एज पर आमी सिस्टम जे दाखयता ते अजून तेच रेट्स भरीत आसा। आनी तुमकां सगळें खबर आसतली सद्या सिच्युएशन आमचे म्युनिसिपालिटीचे ट्रेजरीन एक्चुअली आमचे फंड्स खूब कमी आसा म्हणून आमचे आतां आमी एक डिसायड केल्लें आसा विथ द अप्रुवल ऑफ द कावन्सील दॅट आमी एक रिअसेसमेंट ड्रायव्ह वतले। एक्चुअली एक्टा प्रमाणे आमकां एवरी 4 वर्सांनी रिअसेसमेंट करपाक पावर्स आसा पूण एक कारणान जावनाशिल्लें इतलीं वर्सां। पूण आमी आज तो ड्रायव्ह स्टार्ट केल्लो आसा आनी खास करून आमी सीपीचे एज अ लायक इनिशिएट म्हणजे कोणाचे आनी हें नाका की आमचें पयलीं केल्या तुमचो पयलीं केल्या। सो आमी सीपीचे म्हणजे चेअरपर्सन बोर्डाचून आमी स्टार्ट केल्लो आसा हो रिअसेसमेंट। आनी आमकां आतां जे मेळ्ळा ते 4-5 घरां आमी जी केल्ली आसा की तांच्यांनी आज पर्यंत फक्त 300 रुपीज म्हणजे मिनिमम रेट जी आसली म्हणजे हाची नयाची घराची रेट तीच रेट भरीत आसा पण आतां ती घरां चेंज जाल्ली आसा आनी एक्सटेंड केल्ली आसा। सो अकॉर्डिंगली आमी ते सगळें नोट करून आमी मागीर ताका नोटीसीस धाडटले की तुमी आमचे रिवायज रेट तुमी पे करात म्हणून। पयली बेजिकली आमचो उद्देश आसा की इनकम आमचे जे ड्यूज आसा म्युनिसिपालिटीचे ते आमकां येवपाक जाय। आमी हांगा कोणाक सीपी सराक सांगिल्ले ते हिशोबान आमी कोणाक त्रास करपाक येवना। आमचे म्युनिसिपालिटी ड्यूज येवपाक जाय एज पर द रूल ते आमी घेवपाक लागून आमी आयज आयल्या। आनी ह्याच माध्यमांतल्यान हांव तांकां सगळे म्हणजे कितले रहिवासी नॉट ओन्ली वॉर्ड नंबर 15 1 to वॉर्ड नंबर 25 पर्यंत जितले बी हावज ओनर्स आसात तांच्यांनी सुओ मोटो एक्चुअली येवचे आनी आपल्यालें घर असेसमेंट करून आमचे ड्यूज कितें आसा ते भरचे। पणजेचे इमाकुलात सायबिडीचे इगोर्जेन गोबराचो बुधवार पाडून प्राचिताच्या काळाची सुरवात जाल्या म्हूण उगडास केलो। मिसाचे भेटे वेळार यात्नेक भारताच्या कॉपलार सीन्स लावन मुनीस दूल म्हूण उगडास कोत्ता आनी दोणवण करूंक सांगता। Ash Wednesday indicates the commencement of the Lenten period observed by the Catholics in Goa and worldwide. As part of the solemn rituals, priests apply ashes on the foreheads of worshippers during the Holy Mass, serving as a poignant reminder of mortality and a symbol of the need for repentance. This day marks the start of a period of reflection, prayer, and spiritual preparation, leading up to Easter, which falls 46 days later. आणि अशें आमचे क्रिस्ती जिणेच्या झुजांत आमकां जैतिवंत करून आमी मागता। आमच्या सुन्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोबे पवित्रात्मेच्या एक कोणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणान। Sagun Gowde for Herald TV. काँग्रेस पक्षाचो गोंयचे प्रदेश समितीचो प्रेसिडेंट आमीस पातकारान गोंयकारांक लागू जावपी 24 मुखेल विशयाचेर बीजेपी सरकाराच्या डबल इंजिनाचे लोकां खातीर वावुरलोले गोवा रिपोर्ट कार्ड दाखोवचे म्हूण मुखेलमंत्री प्रमोद सावंताक उक्तीपणी आव्हान केलां। मडगांवचो आमदार दिगंबर कामत आनी काणकोणचो आमदार रमेश तावडकार दक्षिण गोंयान लोकसभेच्या इलेसावांक उबे रावंक सोदिनात ताचे वेल्यान डबल इंजिन सरकाराचे सुफोट जावंक नासलेले रिपोर्ट कार्ड दिसून येता म्हूण मडगांव शारांत दक्षिण गोंयचो फ्रांसिस्को शार्दिना आनी दक्षिण गोंयचो डिस्ट्रिक्ट काँग्रेसाचो प्रेसिडेंट सावियो
डिसिल्वाच्या हाजीरपणान पोतकार परिशद घेवन अमित पातकारान सांगले. सीपी मंत्री आसा तो एवरी टाइम कितें ना कितें चेंजीस करता, नवी अमेंडमेंटां हाडटा. आतां गेल्ल्या अधिवेशनान तुमी आनी एक अमेंडमेंट हाडले 39A. सो हे फक्त तुमकां बॅगो कलेक्ट करपाचें साधन, ताजेर तूं इन्क्वायरी केन्ना करतलो, हाचेर आमकां रिपोर्ट केन्ना दिता, कित्याक तो फक्त गोंयचे जागे विकत आहा. नेक्स्ट, ज्यो हेरिटेज बिल्डिंगी आसा, जे स्कूल्स आसा, जे कॉलेजीस आसा, हांचे सेफ्टी ऑडिट अजून मेरेन जाल्ले ना. हाचे सेफ्टी ऑडिट तूं केन्ना करतलो आनी हाचो रिपोर्ट आमकां केन्ना दिता? म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान ते मिटिंगेक येवन थंय फटाशे मारचे न्ही. आनी तो बाय झेतान ते पळय काय सांगतालो की आपूण चॅलेंज करता की खासदारान हाचेर उत्तर दिवचें म्हणून. हांव मुख्यमंत्र्याक 8 दीस दिता, 24 वरां सुद्दां न्ही, 8 दीस दिता. जे आमी 24 प्रश्न पळय तुका विचारल्यात, हाचो रिपोर्ट कार्ड तूं केन्ना दितलो? म्हाका दिसता हाचेर तुवें क्लियर गोंयकारां मुखार येवपाक जाय. कित्याक बीजेपीची स्टायल कितें आहा? फक्त इव्हेंट करप, जे ऑफिस आसा ताका मातसो पेंट मारप आनी परत इनॉग्रेट करप आनी म्हणप नवें ऑफिस ओपन केलें. म्हाका दिसता गोंयची जनता ही हुशार आसा आनी तुका आमच्या खासदाराक विचारपाचो रायट आनी अधिकार ना. साऊथ गोवाची जनतेक खबर आसा की खासदारान कितें काम केलां तें, आनी तो आपले जे ताजे कार्यकाळांत जे ताणें कितें केलां तो ही वील एक्सप्लेन यू. सो म्हजो डिमांड आज आसा की हो इनसेन्सिटीव, बेजबाबदार आनी करप्ट सरकाराचो मुख्यमंत्री म्हाका दिसता हाणें ह्या प्रश्नाचेर जे गोंयकाराचे ज्वलंत प्रश्न आसा हाचेर जाप दिवन हाचो रिपोर्ट कार्ड दिवपाची अत्यंत गरज आसा. लोकसभेच्या इलिसावान दक्षिण गोंयचो जागो बीजेपीकूच फावो जातलो म्हूण आदलो मुखेल मंत्री दिगंबर कामतान आत्मविश्वास उक्तायलो. नितीश कुमार भायर सोदतच INDIA हाचो एकवट सोंपलो आनी दक्षिण गोंयचो जागो आनी जिखतले म्हूण प्रधानमंत्री प्रमोद सावंतान म्हणलां तें 100% सारकें म्हूण ताणें सांगलें. फुडें पळयात. आता ते आमकां कळना आता ते इंडियामध्ये जे फूट पडते त्याचा फायदा भाजपला होईल का? इंडिया आता उरल्या, इंडिया म्हणटा तें उरलां आता. ते कितें करपाक येता सगळें नितीश कुमारान मेकळें केलें. काल अशोक चव्हाणा सारको मनीस सुद्दां पळय काल पार्टी सोडून जॉइन केलो. सारकें. आचार्य प्रमोद कृष्ण म्हणटा तो एकमेव संत जो तांचो प्रचार करता. ताणें काल कितें सांगलां तें पळयात. अशी परिस्थिती आसा. म्हणून म्हणटा तुका दिगंबर कामती सारको मनशाक लूज करप हो ताणी पयलीं विचार करपाक जाय आशिल्लो. पार्टी पार्ट्यान विचार केन्ना केलो ना. कित्याक लूज जालें म्हणटा तुमी? तुमचे आयकून घेनासले ते? सर पळय मरे हिस्ट्री कार्डांनी पळय हांव आनी कितें सांगता. सर अनेक म्हणजे तो टफ अपोनेंट म्हणून तुम्ही पळयना आता सिटींग MLA दे आर स्टँडींग फॉर आम आदमी पार्टी ताका पळय सावथाची सीट 101% येतली हें मुख्यमंत्र्यान काल जें सांगलां तें तंतोतंत खरें आसा आनी तें खरें जावचें म्हणून हांव पूर्णपणे काम करतां. बुधवारा दीस गोंयचो राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लायान कांकराची पिडा जालेल्या आनी डायलिसीस करपी दुयेंतीक राजभवनान दुडवांची मोजत दिली. राज्यपालाच्या फुडाराखाल 2 दुयेंतीक 25,000 रुपया दिले. त्या भायर गोंयच्या बरेपणा खातीर फुडाराक येवपाच्यो आसात त्या येवजण्यां विशीं ताणें खबर सांगली. फुडें पळयात. On Wednesday, Governor PS Sridharan Pillai distributed financial aid to cancer and dialysis patients at Raj Bhavan, benefiting around 160 individuals. Furthermore, he unveiled a new initiative aimed at supporting local writers with plans to include 1,000 writers under this scheme. Additionally, the governor announced plans to introduce red sandalwood gardens and goshalas for the Shweta Kapila cow breed in Goa, further enhancing the state's welfare initiatives. Governor's discretionary fund. Out of that fund, about almost entire amount is giving to patients, that cancer patient as well as dialysis patient, 25,000 rupees each giving. Now more than 2,000 people we are distributed. Today 160 patients are given. So in a way, Rajbhavan is, we are visiting the villages and giving it. Now that visit is over. That is why today 67 patients we have distributed, and others will be through Tahsildar in their houses it will reach.
it's a wonderful scheme because instead of coming Rajabhavan and giving application, nothing is there. The local MLA or a responsible person, they are giving the list and we are doing it. It is assumed to be bona fide and we are doing it. And village visit also, we realized the feeling of the pathetic condition in certain areas. So we are giving more and more attention there. Rajabhavan is part of the activity under the constitution. People's cause we are standing, that we are fulfilling in such a way. Art and Naipal program through that we will see new writers. They are coming up. They can publish their book of their own. Now publisher also will support them because only non-important writers' book will be purchased by the people, ordinary readers. So under such circumstance, they won't spend their face for a new person. Their book is exhibited and other things. So now, as per the Rajabhavan scheme, about 9 persons already we have given local language, Konkani language, Marathi language, Sanskrit, Hindi, etc., etc. Our idea now declared is that all the language, 22 languages, the Rajabhavan in future take a decision on that, and I think 1,000 writers to be introduced, new writers be introduced in such a scheme, and other is 6 sandalwood garden, red sandalwood garden, and Goshala also, Govaso, Sweta Kabila we have introduced, and Gandhiji, that Gandhi Square is there. I am intending to purchase all the Gandhian books in all languages be there. For the reference, people can come, and the Gandhi Square is inaugurated. Devendra for Herald TV. मुंगडा नदीस फेब्रुवारीची 13वीर मांद्रीच्या लोकांन आपल्याच्या गांवांत पयलीच फावटी विवा कार्नावालाचो दोबाचो केलो. कार्नावालाचे रोगीत पॅरेडीन साबात तोरेचे मन मुलगावपी फ्लोट्स पळोवंक मेळ्ळे. Mandram Street came alive with vibrant decorations as the community marked its first ever Viva Carnival 2024 in grand style. Departing from tradition, the Mandram Viva Carnival Committee made the bold decision on February 5th to relocate this year's Morjam Carnival festivities to Mandram. Families, tourists, and local dignitaries, including the Mandram MLA, equally enjoyed the parade that showcased parade's unique and imaginative floats. आम्ही प्रस्तुती तुमच्या मुखार दवरना आम्ही सगळी वाडे सुकून वचन येयला. Makbul for Herald TV. भारती नेव्हीन कमिशन केलेली INS मोर्मुगांव डिफेन्स शिपाची बुधवारा दीस रेप्लिका दवरलेली ती वास्को शाराक भोव अभिमानाची खबर. मुंबईच्या माझागॉन डॉक शिप बिल्डर्सांनी तयार केलेली रेप्लिका आता शारान मॅरिटाईम आची अभिमानाची कुडा म्हूण दिसतली. Goa celebrates a significant milestone as the replica of the INS Mormugaon defense ship finds its place in Vasco. Vasco MLA alongside naval authorities from INS Mormugaon unveiled the impressive replica model. The installation ceremony was graced by the presence of students from various schools, adding to the grandeur of the occasion. This is the Mormugaon ship.
which is actually commissioned in the Indian Navy. This is a replica made by Mazgon Dock in Bombay, and we are so proud to give it to the port of Mama Goa only. And therefore, it was a desire for all of us also that it should stay in Vasco and not run away to Panjim. So we kept the boat here, and before anybody would realize, we fixed it here. So now I'm sure it will stay here and be well looked after, because everybody in this little city of ours, Vasco, are very proud of the harbour we have, Mama Goa, and I think there's a lot of memories go down with this boat. So thank you very much, and I think this is for all of you. Bureau Report, Herald TV. व्हॅलेंटाईन दिसाच्या निमित्तान आवय बापाय आणि शिकप्यां मोना काळजाक आत घालता तसलो सोमून दाखोव कोरगांवच्या इस्कॉलान मातृपितृ पुजान दबाजो घडून हाडलो. आवय बापायक मान दिवंक आनी ताची सवे उपकार उठ्ठांक घडून हाडलेलो हो मातृपितृ पुजान दबाज्यांतल्यान हे इस्कॉल फकत लिसांवाचीच न्हय, पूण फामिल्या मदें लेगीत मजबूत संबंद घडोवन हाडूंक वावुरता म्हूण दावे जाले. फुडें पळयात. आजूबाजूला आपण पाहत असतो व्हॅलेंटाईन डे आहे, किस डे, हग डे असे काही विविध म्हणजे तुम्ही एकच दिवस साजरा केला जातो, त्याचा आपण एक आठवडा असे कार्यक्रम केले जातात. या माध्यमातून मुख्य म्हणजे कॉमर्शियलायझेशन, व्यावसायीकरण होतं, उलाढाल करणे हा भाग आहे. ते करत असताना आपल्या संस्कृतीवर प्रचंड प्रमाणात आक्रमण होतं. या दृष्टीने आपल्या संस्थेने हा उपक्रम, या कार्यात एक सहभाग संस्कृती रक्षणाच्या दृष्टीने आणि महत्वाचा भाग म्हणजे मातृपितृ पूजनाचा कार्यक्रम करावा. एक दिवस मातृपितृ पूजन करून काय होणार, अनेक जण म्हणतात. खरं तर आपल्या संस्कृतीमध्ये असा विशेष नाही की एक दिवस काय करा. आई वडिलांचं पूजन दररोज आणि रोज व्हायला पाहिजे आणि ते करणार. पण त्यासाठी जे काही आज परिणाम आहे ते दूर करण्यासाठी आपल्याला ही संधी आहे. आताच आपण बघितलं, काही मुलांनी तयारी केली, काही मुलांनी पूजनाची तयारी केली, तिथं मुलं आली, कविता केली, तर पत्रकारांच्या माध्यमातून हा विषय संपूर्ण अनेक ठिकाणी पोहोचणार. जे जे कोण बघतील त्यांच्या मनावर हा विषय टिकवला जाईल. मातृपितृ पूजनाचा हा संस्कार असतो. ही मुलं जेव्हा मोठी होणार तेव्हा आपल्या पिढीला सांगतील, पुढच्या पिढीला सांगतील, आम्ही असं शाळेत जायचो त्यावेळेस असे कार्यक्रम व्हायचे, शिक्षक एकत्रित जायचे, आमचे आई वडील बसायचे, आम्ही त्यांचं पूजन करायचो. हा संस्कार कधी पुसला जात नाही, तो मनावर दृढ राहतो. आणि ते कार्य या संस्थेच्या माध्यमातून शिक्षकांच्या सगळ्यांच्या सहकार्याने केलं जात आहे आणि त्याचा परिणाम सकारात्मक दिसायला लागलेला आहे. ही चांगली गोष्ट आहे. काणकोणा अंडर 12 बॉयज इंटर स्कूल फुटबॉल टोर्नामेंटाच्या खेळांत गालची भागाच्या सेंट एंटनी हाय स्कॉलान पोंचुलेच्या श्री के.बी. विद्यालयाचेर चोयत सोडली. हो मोन बुलगावपी खेळ मंगळारा दीस काणकोणा स्पोर्ट्स अँड कल्चरल क्लबान देवाबाग हांगा घडोवन हाडलो. The Kankona Under-12 Boys Inter-School Football Tournament kicked off on Tuesday, witnessing an exciting encounter between St. Anthony High School, Kaljibag and Shri K.B. Vidyalaya, Panchule. In a decisive moment, Princeton Fernandez of St. Anthony High School sealed victory with a goal in the 34th minute, securing their spot in the semi-finals. Inacio for Herald TV. आयच्या कोबरापुत्रान इतलेच. हेराल्ड टीव्ही कोबरापुत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं. ओदी कोबरा खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.